येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. सांखळी कारापूरच्या घाडीवाड्यार घराक उजो, सुमार 2.5 लाखाचे लुकसाण, सांगले घरधन्यान. मनीसहानी जाली ना. शिल्ली धर्मापूर भिरांकूळ अपघात, एकल्याचो जाग्यारच बळी. कुंकळी महामार्गार प्रवास करपी कार ड्रायव्हराचो तोल गेल्ल्यान जालो अपघात. एडा खोतीगांवच्या पार्वती परिवाराचो 4थो आदी उत्सव. रुचीक अशा पारंपरीक पौष्टिक खाणाची मेजवानी. आणि आता कोंकणी खबरो विस्तारान. अपघाताचे सत्र थांबोवपाचे नांव घेना. शिल्ली धर्मापूर हांगा जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याचो जाग्यारूच बळी गेलो. मडगांव सावन कुंकळी महामार्गार प्रवास करपी कार ड्रायव्हराचो तोल गेल्ल्यान हो अपघात झगडलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आम्ही आसात ते नॅशनल हायवे 17 आणि ही 66 आता धावपाचे आसा आणि ह्या नॅशनल हायवे 66 दिले कडेन आसा. सध्या ही 66 जेन्ना दिली त्या टायमाच्या साकून नॅशनल हायवे म्हणटी सध्या मरणाचे हायवे जाले कडेन आसा. आता तुमकां पळयात नॅशनल हायवे 66 आणि 17चेर इतली एक्सिडेंट जाल्यात, जाल तितले मेले कडेन आसात. एक सुद्दां मनशाक असं ना की एक्सिडेंट जाल्लो वाचलो म्हणून. राती जवळ 1:30 ते 2 सुमार असोच एक एक्सिडेंट जो आसा हो मडगांवच्यान गाडी जी कुंकळे येताली ती शिल्ली हांगा पावतरी खंय तरी मुखार गोरवां आयली काय मुखार आनी एक दुसरी गाडी आयली ही अजूनही कळना. आता मडगांवची पुलीस जी आसात हे इन्व्हेस्टिगेशन करतात. हे इतलेच की कोण तरी मोदी आयिल्ले कारणान ह्या ड्रायव्हराक खंय तरी गाडी सायडीन घेवपाक पडली आणि ते गाडयेचो कंट्रोल वयतरी ती गाडी ह्या झाडां मारली आणि ह्या गाडयांतलो जो चलयतालो तो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जालो. हांगा सदांच मागतात हो जो हायवे आसा हो जो जागो आसा हे ऑलरेडी PWD एक्वायर करून घेतले कडेन आसा, त्यांची पोजेशनां आसा, तरी पण हो रुंद करपाचो प्रयत्न म्हणटा PWD कडच्यान जालो ना. आमी म्हणटात की रोखड्या चंद्रार पावपाची खरीच ही जी हे आसा एक्सिडेंट हो चंद्रार पावपाचो हांगा सेफ म्हणटी काय ना. म्हणूनच लोक मागतात बेगीच्या बेगीन आता तरी तुम्ही मातशे लक्ष दिवन ही वायडनिंग करपाची पळया म्हणून. त्याक नावेली साकून कुंकळे उस्किणी बांद म्हणल्यार हांगा जो हायवे आसा हो एक्वायर केले कडेन आसल्यार 20-25 वर्सां जाली, तरी पण हांगा रोड वायडनिंग म्हणटा जालना. जे बारीक रोड आसा ते बारीकच रोड हांगा उरले कडेन आसात आणि हो बेगीच्या बेगीन करचो म्हणून मागता. त्याक कदाचित ज्या भुरग्यालो जीवूय वाचपाक शकता आसलो कित्याक वाचला की रोड अशी आसल्या कारणानच हो वाचलो ना. आणि रस्त्यार ही जी गोरवां आनी कोणी व्हडले कंटेनर येतात हेचे खातीर चड त्रास जाता. म्हणूनच ही खंय तरी गाडी अशी गेली आसपाक शकता आणि त्या भुरग्याक मरण आयले आसता. काय वाजता 13 सुमार एक्सिडेंट जालो त्या फोर्थ स्पीड ते स्कीड जाली आणि झाडाचे मारले का टर्न जाले आणि भितर एक तो राजेश तोमर मेळटा आहा तो भितर एक्सपायर जालो 28 इयर्स. रातचे मागीर म्हाडा पुलिसांनी येवन हिंगा पंचनामा करून ते बॉडी शिफ्ट केली. पूण पयल्या कळटा की तो चड स्पिडीन आसलो आणि फुडें कळटले प्रॉब्लम कितें आसता फीडबॅकाचेर स्कीड जालो आसतना तो न्हिदलो आसतलो. आयदर वन केस जावन तो लास्ट मोमेंटार डायरेक्ट फास्ट येवन झाडाचेर मारलो आनी तो जे आदिलो व्हरतालो पळय तेन्ना ब्रॉड डेथ डिक्लेअर जालो. आता तुम्ही रिपोर्ट बी कितें घालतले आमचे रिपोर्ट आता जेटूर आहा गॅलिनेटर आहा सगळ्या जमलो आसा सगळ्या लोकांनी मातशी रातची सपोज चलयता आसतना स्पीड लिमीट दवरपाक जाय. आनी कोणाक जॅम येता जाल्यार तेणी रातचे सायडीन व्हरून रावन रेस्ट करपाक जाय आनी अशें झेमेत चलोवपाक जायना. पूण खंय तरी ड्रायव्हरान न्हीद येता तेणी सायडीन दवरून तेणी मातशें रेस्ट घेवचें. ते सायडीन दवरपाचें रेस्ट घेवपाचें आनी मागीर पार्किंग लायट करून रेस्ट घेवपाचें आनी फुडें वचपाचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी. सांखळी कारापूरच्या घाडीवाड्यार आयज सकाळी फुडें एका घराक उजो लागलो. उजो पालोवपी दळान कॉल मेळ्ळ्या उपरांत धांव घेत उजो आटोवपाक धाडलो. 2.5 लाखाचे सुमार लुकसाण जाल्ल्याचें घरधन्यान सांगलें. पळयात.
आमच्या घराक शॉर्ट सर्किट जावन सगळी लुकसाण जावन गेली. घरा कडेन कोण नासले उपरांत आमी तो उजो पालो कितें जालो तो कळोकूं ना आमकां. घरा कडेन कोणूच नासलो न्हू. सगळे आमचे शेजारी हे सगळे आमच्या गांवाचे वाडचे भुरगे आमचे येयले गांवचे सगळ्यांनी हेल्प केली आमकां. तेंच्यांनी सगळ्यांनी फायराक आमी फोन मारलो. फायरून येवन आमकां बरी हेल्प केली. लोकांनी आमकां बरो हेल्प केलो आमकां. घरान सगळे संवसार आमच्या भितर सगळे कपडे आनी कितें कितें सगळे संवसारी सगळे आमचे भितर नासले ते सगळे जळोन गेले. पण साधारण कितलो लॉस जाला? सामान 2-2.5 लाख तरी. आनी कोणा कितें जावंक ना? घरान कोण नासलो. संतोष गुरव म्हणून गाडीवडे कारापुरत्यान एक कॉल दिले घराक उजो पेटलो म्हणून. आमी रोखडे हांगाच्यान गाडी घेवन पॉयंटार पावले तर उजो इतलो पेटलो भडका उरलेलो उजो तो. आमी 10 मिनटां तो कवर केलो. आमचो क्रू आमी टोटल आनी 10 मिनटां तो सेव केले सगळे. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत डेंग्यू दुयेंतीचो आंकडो वाडत चल्ला. लोकांनी सरभोंवतणचे वाठार नितळ दवरपाक जाय. पूण म्हापशा वेगळेंच कितें चल्लां. म्हापशेच्या आंगणी वाठारांत फाटल्या 2 वर्सां सावन गटर ओव्हरफ्लो जायत आसा. थळाव्यांक घाणी सोदच्यो पडटात. संबंदीत खात्यान आडनदर केल्ल्याचें दिसून येता. सध्या मी असा म्हापसा आंगणीन आणि हांगा तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयशात जाल्यार हांगा एक गटर आसा आणि हो गटर जाले 2 वर्सां जाली हो ओव्हरफ्लो जाता. हांगा जेन्ना सिवेजीचें काम चलतालें हांगा सगळ्याक खणून दवरला पूण अजून मेरेन हो गटर क्लीन करपाक जाय हें कोणाकूच पडलेलें ना. हांगा जर आमी पळयशात जाल्यार खुबशे लोक रावता आणि इतलो घाण वास हांगा येता. खंय तरी हो बेगीनच्या बेगीन गटर जो आसा क्लीन जावपाक जाय. बिकॉज आयज आमी पळयतात वयता थंय डेंग्यू केसीस वाडला. खंय तरी आयज ऑथॉरिटीज जो आसा जो कावन्सिलर आसा ह्या वाठारांतलो तेणी खंय तरी हेचेर लक्ष दिवन हो बेगीनच्या बेगीन गटर आसा क्लीन करपाक जाय आनी जे हांगा खणोन दवरला तेचेरूय खंय तरी आयज कारवाय करपाक जाय. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि निखिल जल्मी. हय परमिशन आसा पूण तुमकां आतां भितर उडोवचेंच पडटलें अशें म्हणत मयेच्या आंदोलकांक दिवचलच्या डेप्युटी कलेक्टरान खंय पुलिसांक अरेस्ट करपाक लायले. सोमार मेरेन मुजरत ट्रान्सपोर्टाची परवानगी दाखयात मयेकारांनी मागला. नाजाल्यार कायदेशीर कारवायेक तोंड दिवपाक तयार रावात. मयेचो संतोष कुमार सावंत आनी ग्रामस्थांनी चिटकावणी दिल्या. मया पोरूय अशेच तरेन बेकायदेशीर खण माल व्हरपाचो यत्न केल्लो त्या वेळार मयेकारांनी ट्रक आडायल्ले. त्या वेळावयलो उपजिल्लोधिकारी दीपक वांयगणकारान पुलिसांक फुडें काडून पत्रकार सरपंचा सयत सगळ्यांक उबारून व्हेल्ले. त्या उपरांत ताची बदली जाली. आतां कासकार नांवाचो उपजिल्लोधिकारी दिवचले आयला. ताच्या आदेशान शेनवारा मयेच्या आंदोलकांक परत उखल्ले. मात तो मयेच्यान येरादारी करपाचें परमिशन दाखोवपाक शकलो ना अशें संतोष कुमार सावंतान मिडियाक सांगलें. ऐकात. मया गांवच्यान जो हांव म्हणटलो इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन जो चालू आसा फ्रॉम शिरगांव पैरा मायन्स टू ते खंयसर तरी 30 किलोमिटर व्हरता. पण ते ट्रान्सपोर्ट करपाक परमिशन आमच्या विलेजींच्यान मया गांवच्यान व्हरपाक ना अशें आमकां ठामपणे विश्वास आसा. कारण आमकां आमी एक 4 दीस पयलीं तांकां एप्लिकेशन दिल्लें आनी सर्टन आमकां परमिशना ज्यो दिल्या मायन्स डिपार्टमेंटान दिला किंवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान दिला किंवा आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान दिला त्यो आमकां कळपाक जाय, गांवकारांक कळपाक जाय की हो जो ट्रान्सपोर्टेशन दिला तो खंयच्या डिपार्टमेंटान तांकां परमिशन दिला म्हणून. जी की ती आमकां खबर आसा आनी जी पळय हायकोर्टान जे पळय ऑर्डर दिल्ली त्या ऑर्डरी प्रमाणे विलेजीच्यान ट्रान्सपोर्टेशन करपाचें ना अशें स्ट्रिक्टली थंय ऑर्डरीचेर बरयल्लें आसा. म्हणून एक कळना आमकां की हायकोर्टाक मान्य नासतना हे खंयसून तरी आपल्याक डिपार्टमेंट जाय ते कोण तरी गॉडफादर आसतलो त्या एका ट्रान्सपोर्टेशनाक ते आपल्याक जाय ते करता. हे जर अशें चालू उरलें जाल्यार आमी हे खपोवन घेवपाचें ना. आयज तांच्यांनी आमकां हांगा 10 जाणांक हाडून जर उडयलें न्हू फाल्यांच्यान जर सोमारच्यान जर हे करिना जर सारकें परमिशन हाडून दाखयना
कारण जेन्ना आमी कलेक्टराक विचारलें की तुमच्या कडेन परमिशन आसा, ना तुमच्या सगळी परमिशन आसा पण तुमकां आतां भितर उडोवचेंच पडटलें पूण कोणाच्या इशाऱ्याचेर हे चल्ला. आमकां अरेस्ट केलें आनी धमक्यो दितात थंयसर की आनी कोण जर अशे गाडयो हाडयतले, जर ट्रान्सपोर्टेशन करून दिवतना जाल्यार तांकां आमी अशेंच भितर उडयतले म्हणून. आमी आमच्या अध्यक्षांक गोवा फॉरवर्डाच्या पार्टीच्या अध्यक्षान विजय सराक जेन्ना कळ्ळें की आमकां हांगा अरेस्ट केल्लें आसा, तेणी ताबडतोब आमकां एडवोकेट हे करून दिलो. तशेंच वेदांताचे हांगासर कामदार आसा जे हे केल्लेले आसा, तांकां काडलेले आसा, ते कामदारान आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. तसोच मायनींग डिपार्टमेंटान आनी खूब इलिगेलिटी चालू आसा. हांगासर मायनींग जे डिपार्टमेंट आसा पळय ते खंयसून तरी भायल्या भायर ओर काडपाचें तेंचें कितें तरी इंटेंशन आसा. आनी हे येणाऱ्या काळाक हे तेंचे पळय कितें फ्रॉड जे चलता पळय मायनींग डिपार्टमेंटान, ते आमी अध्यक्ष विजय सरदेसाक सांगून एसेंब्लीन आनी एसेंब्लीच्या भायर तेंचे जे कितें आसा पळय ते लोकां फुडें आनी हे जनते फुडें हाडून दाखयतले. मजगती मये गांवांतल्यान जे ओर ट्रान्सपोर्टेशन चलना त्या नियमांक घेवनय लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाचे यत्न चल्ल्यात. देखीक कांय नाक्यांचेर ट्रॅफिक हाताळपाक मनीस दवरल्यात. कांय जाणांक तांबड्या बदला चक्क भगवे बावटे घेवन उबे केल्यात. ट्रक ग्रीन नेटान धापून माल घेवन धांवतात. तरीकय पुलीस आंदोलकांक सांगता येरादारी कायद्यान चल्ल्या. पळयात. 4 तारखेक डेप्युटी कलेक्टराक लेटर दिला हो असो मायनींग ट्रान्सपोर्ट सुरू जावपाचो एज पर हायकोर्ट ऑर्डर. तुमी कितें कायद्यान कितें आहा तें करा म्हणून. आतां पळय हे तेंचे आहा पळय ते सारकें लिगल आनी हे कितें तेंचे तुमी कोर्टाचेर तेजेर कंट्रोल ट्रॅफिक आनी सेफ्टी ना, मातूय ना. ते तांबडे झेंडेच घेवन आसा, कोणा कडेन हिरो नाच बावटो. हे गव्हर्मेंटान कितें तरी एक्शन जावं पोलीस लोकांनी एक्शन घेवचें हेजेर. कंट्रोल जावं तेंच्यांनी डेप्यूट करचें. हे कोण रस्त्यार रोड ब्लॉक करपी? हांकां ऑथॉरिटी ना, कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी हांगा एक तेंच्या कडेन कोण तरी डेप्यूट करूंक जाय पोलीस. तेन्ना रोड बंद करूं येपाचो. हे प्रायवेट जाय ते बंद करतले. फाल्यां हांव म्हाजो हांगा बंद करतलो, हांव रावतलो झेंडो घेवन. हे रॉंग. एक पोलीस दवरचो त्या जंक्शनार थंय अंडर ब्रीज रेल्वे ते खंयच्या आनी अच्या जंक्शनार. खूब कन्फ्युजन जाता. आतां ते तांबडोच बावटो दाखयता आनी चल चल तांकां सांगता धांव. आतां कोण चल म्हाजे वचलो. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी संगीता ओली. गोज स्पोर्ट्स आनी कल्चर क्लब गोज म्युजिकल शो घडोवन हाडटा. 17 जानेवारी दिसा सांजे 5 वरांचेर बाणावली दांडू मैदानाचेर कार्यावळ जातली. तशेंच त्या दिसा बाणावले गांवांतले प्रिस्ट आनी नन्सचो भोवमान जातलो. आयोजकांनी ह्या विशीं पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय म्हायती दिल्या. पळयात. आनी हे फावटी आमच्या क्लबान निर्णय घेतला एक बरो म्युजिकल शो करपाक. आनी हे म्युजिकल शोवाक आमी सगळे आमचे बाणावलचे पाद्री भयणो, पाद्री भाव आनी माद्री भयणो आमी सातकार करतले, म्हणजे फेरसेट करतले. कारण पाद्री भाव आनी माद्री भयणो जायतो ती बरो वार करतात आनी तांच्या वाराक जायती पार्टी आमकां तो दिसती पडना. त्या कारणाक लागून आमी तेंच्या वावराक तोखणाय करिना देखून आमी हो म्युजिकल शो घडोवन हाडटात. आनी हे म्युजिकल शोवाक आमचे सगळे डायरेक्टर आनी रायटर बाणावलेचे बरे संगीतकार ह्या म्युजिकल शोवाक भाग घेतले. आनी लोकांक उमेदीन धरून आमी एक हावजी थारायले आनी ते हावजीक 10,000 रिवॉर्ड आसतले आनी ते हावजी फ्री. सांगपाचें म्हणल्यार आमचे बाणावलेचे पाद्री आनी तशे माद्री भयणो जायते आमच्या गोंयांत तशेंच दुसरे स्टेटींनी भरपूर काम करतात. फाटीं कांय दिसांनी गेल्या त्या म्हयन्यान सप्टेंबराच्या म्हयन्यान आमचो गांवचो भाव फादर निकोला डायस म्हजो शेजारी तो G20 समिटान ताका एक भाग मेळ्ळो एटेंड करपाक. आनी थंयसर विदेशांतले बरे फुडारी आसले. आनीक USA प्रेसिडेंट मिस्टर जो बायडन आनी फादर निकोलसाक रिक्वेस्ट केली आपणाक एक मिसाची भेट करपाक. फादर निकोलसान ताका मीस भेटयले आनी ते उपरांत कुशलकायेन प्रेसिडेंट ऑफ USA मिस्टर जो बायडनान ताका एक सील म्हणजे एक मेडल फावो केले. आनी ते मेडल आनीक थोड्या जाणांक संवसारान फावो जाता. सो आमकां एक अभिमान भोगता बाणावलकारांक आनी तशेंच गोंयकारांक ती मेडल फादर निकोलसाक फावो केली म्हणून. पाद्री माद्री जेन्ना तेणी काम केलां गांवांनी आनी आयज ते आमच्या गांवांत सगळ्या एकवटान जमतेनी आनी ते आमचे एकवट दाखोवन ती त्या दिसाक हाजीर आसतली. देखून हांव ताका
मागीर म्हाका येवकार दिता 17 ह्या म्हयन्याचे दांड बेनावलीन आदीत जावन हिंगा त्यांची बाई रोखडे खबर जाता माद्रीचे संसार चेंज जाला मुखार गेला आमी मुखार वचपाक जाय एक कायंड ऑफ एक सुरवात करूं सोदताय फाल्यां ह्या भुरगे आहाय ह्या भुरगीं आहाय ताका एक उलो आमचे बाणाले थोडी पाद्री येयले मुखार आमचे बाणाले कोण दुसऱ्या गांवांनी एक स्टार्ट केला ते कंटिन्यू करपाक ताका एक प्राउड फील करून गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयची संस्कृती आनी दायज ना जायत चल्लां देखून ते राखपाक काणकोण वाठार मुखार सरला. एडा खोतीगांवच्या पार्वती परिवार ह्या पंगडान 4था आदी उत्सव घडोवन हाडला. कार्यावळी घेवप्यांक पौश्टीक खाणाचो आस्वाद घेवपाक मेळटलो. गेली फाटली 4 वर्सां हांव हांगा आदी उत्सव म्हणून सुरू करता आनी एक दिसाचो हो कार्यक्रम आसा आनी ह्या आदी उत्सवाच्या निमित्तान हांव वेगवेगळे खाद्यपदार्थ आनी वेगवेगळे आमचे कल्चरल आमचे हें आसा फुगडी धालो बाकीचे आमचे ट्रेडिशनल जें कितें आसा कल्चर तें आमी हांगा प्रेजेंटेशन करता. त्याच बरोबर आमचे खाद्यपदार्थ आसा खुबशे कडेन आमी पळयता की खाद्यपदार्थ सेल करता पूण हांगा आमी सेल करना. जितले लोक येता तांकां आमचे जे वेगवेगळे खाद्यपदार्थ आसा वेगळे विदावट ऑयली खाद्यपदार्थ आसा ते आमी लोकांक फुकट खावपाक दिता आनी जे आमचे कल्चरल आमचे गांवांतले जे सामके लुप्त जायत चल्ले आसा ते आमी लग्नगितां म्हणा ही सगळी आमी हांगा प्रेजेंटेशन जाता. प्रामुख्यान हांगा खंयच्या भागांतले कल्चराचें प्रेजेंटेशन जाता? खास करून आमचे ट्रायबल जे आसा अनुसूचित जमातीचे जे लोक आसा तेंचे आमचे प्रेजेंटेशन हांगा जाता. खास करून काणकोण केपें आनी धारबांदोडा ह्या सायडीचे लोक चड येता. येडो खोतीगांव वाठारांत पार्वती परिवार ह्या पंगडान गोंयचे दायज मुखार व्हरपाक तरातरांच्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. गोंयची लोकगितां, लोकनाच, गोंयचे खाण आदी गजालींचो आस्पाव तातूंत आसा. गोंयकारांनी आपल्यो परंपरा सांबाळून दवरपाक जाय. मुखार येवपी पिळगेकय हाचो फायदो जावपाक जाय ह्या उद्देशान हो पंगड वावुरता. पळयात काणकोण वाठारांतली पारंपारीकताय. संपूर्ण देशभर जशें गोंयच्या संस्कृतायेचें वेगळेपण आसा तशाच तरेचें वेगळेपण गोंयांतल्या दर एक तालुक्यांनी गांवांनी आनी वाड्यांनी आसा. आनी हे वेगळेपण आशिल्लें म्हणजेच जे आसा ते वेगळ्या तरेन आनी विशेष रित्यान टिकोवन दवरपा खातीर गोंयांतले वेगवेगळे संघटना आपापल्या पद्दतीन वेगवेगळ्या पद्दतीचे कार्यावळी आयोजन करून तें काम सुरू केल्लें आसा. अशाच पद्दतीचे काम खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या पार्वती परिवार ह्या संघटनेन गेली 5-6 वर्सां जाली सुरू केला. ह्या वेळाचेर ते खास करून जेन्ना कार्यावळ आयोजन करतात त्या वेळाचेर खोतीगांवांतल्या वेगळ्या वाड्यावयल्या पथकांक आपयतात. त्याच बरोबर संबंधीत जे कोण लागींची पथकां आसा त्या पथकांकय आपयतात आनी तांचे सादरीकरण केल्या उपरांत तांकां आपल्या मांडाचेर आनी त्याच बरोबर आपल्या गांवांक ते कल्चर टिकून उरचे ताचे खातीर तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें काम करता. हे सादरीकरण करता आसतना ताच्याच बरोबरच गांवांतले लोक जे जे पद्दतीचे पौश्टीक खाण खातात, तेल विहिरीत जे खाद्य खातात आनी ज्या खाणान कसलेच पद्दतीचे दुयेंस येना, मनीस सदृढ उरता, सक्षम उरता, निरोगी उरता, अशा पद्दतीचे खाद्याचे खास एक्झिबिशन तो लायता. आनी हे फक्त एक्झिबिशन लायल्या उपरांत विक्री खातीर न्हय तर जे लोक ह्या उत्सवाक येतात, ह्या कार्यावळीक येतात त्या लोकांक ते फ्री ऑफ कॉस्ट खावपाची तो संदी उपलब्ध करून दिता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. FC मडगांव पंगडान 3-0 गोल फरकान हारोवन कुडतरीत युथांनी 2nd एडिशन ट्रायबल फुटबॉल फेस्टिवल कप जिखलो. आयतारा दवरली खेळामेळार ही फुटबॉल सर्त रंगली. Youth Hostels Association of India Madgaon, Unit in Association with Director of Sports and Youth Affairs Government of Goa हांच्या सहयोगान फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. 2 पंगडांमदी फायनल पळोवपाक सुमार 700 लोकांनी हजेरी लावन दवरली खेळामळ गाजोवन सोडले.
पहिल्या सत्रात FC मडगावान गोल करपाचे यत्न केले पूण ते अपेक्षित थारले. खेळाच्या दुसऱ्या सत्रात कुडतरी युथ पंगडाच्या मिलाग्रेस फेर्नांडीस, फ्रेडी हिलारियो आणि जॉय हिलारियो हांनी गोल मारलो. 3-0 गोल फरकान कुडतरी युथ पंगड सेकंड एडिशन ट्रायबल फुटबॉल फेस्टिवल कप जिखलो. पळयात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार. गोंयांत 20 जानेवारी मेरेन वातावरण सुकें उरपाची शक्यताय आसा जाल्यार कांय सुवातांनी सकाळीं धुकें पडटले, IMDचे म्हणणें. फुडल्या 2 दिसांत उणें तापमान सामान्या परस चड उरूं येता. राज्यांतल्या चडशा वाठारांनी मळब नितळ उरतलें, हवामान विभागाचो अदमास. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.